Psalm chapter 113 verse 7. कालत्याक तो धुळींतलो उबारता, दुर्बळ्यांक तो शेणांतलो वयर करता. Psalm chapter 25 verse 9. कालत्याक तो नितीच्या मार्गान चलयता, दुबळ्यांक आपली वाट शिकयता. Micah chapter 6 verse 8. मनशा कितें बरें आनी सरीसपण तुजे कडचे कितें आशिता तें तुका सांगलां. न्यायनितीचे आचरण विश्वासीपणाचो मोग आनी देवाकडे खालतेपणान चलप हाचे शिवाय दुसरे कांयच तो आशेना. रोमन चॅप्टर 12 वर्स 16. सगळ्यातही एकाच रितीन चला, तुम्ही गर्वी जावचे नाही. साध्या भावना सांगाता एक मोनान जियेया, आपणच बुदवंत म्हूण लेखी नाकात. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29. मुझे झू तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लक्ष शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्याका जसो आणि तुमकां समाधान मेळटले. 1 Corinthians chapter 4 verse 7. आणि असली उतरा वरवीं पदवी आमचे तावन न्हय, पगार देवा तावन येता म्हूण दाखोवचे खातीर हे दिर्वे आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता. सिराक chapter 3 verse 17 to 25. म्हज्या पुता तुझे काम खालतेपणान कर आणि लोक दान धर्म करतल्या मनशाचो मोग करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो. जितलो तू व्हड तितले तू ल्हानविकायेन चल आणि सरीसपणेची कृपा तुका मेळटली. गर्वी आनी नावाडीक मनीस जायते आसात, पूण खालत्यांक तो आपले गूट उगडापे करता. कित्याक सरीसपणेची पदवी भोव व्हड, तरी खालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. भोव कठीण वस्तू समजूंक प्रयत्न करिनाका वा ताका तांकी भायर आसा ते सोदून काडूंक वावरिनाका. जे तुजे आदीन केलां ताका लक्ष दी. गुपीत वस्तूंची तुका गरज ना. तुझे तांकी भायर कामां तुका नाकात. मनशाच्या गिन्याने भायल्यो वस्तू तुका येदोळस शिकयल्यात. आपणाकच अभिप्राया वरवीं जायतेची वाट सुकल्या. नसत्या कल्पना वरवीं तांचे चिताप बिगडलां. जाका दोळे ना ताका उजवाड ना, जाका गिन्यान ना ताका जाणवाय ना. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. सिराक चॅप्टर 34 वर्स 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पडजळेशे करता, तो भलायकी जिवीत आणि आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, तुपल्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सरेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांतावन तो म्हाका जाप दिता.